व्यवस्था केली आसा त्याचबरोबर मागीर सुद्दां कॅरम बोर्ड दवरला खेळपाक आनीक जाणट्यांक घरा बसून बेजान येवचो निमणवाईक टायम पास जावचो म्हणून एक हांगसर सेंटर उगडला तितून सगळे ज्येश्ठ नागरीक आसा ते हेजो फायदो घेतात. त्याच बरोबर आमचे ह्या भागाची पंचीत मेंबर आसा ती आनी तेणें एक पुढाकार घेवन हे सगळ्यांक वितरण करपाचो एक बरो उपक्रम ते राबयतात आनी अशेंच तेणें कार्य समाज क्षेत्रांत काही करीत रावचें आनीक तुका सगळ्यांचे आशिर्वाद मेळटले आनी तुका फुडें सरपा खातीर एक आनी संदी मेळटली. खरें म्हणजे अश्यो संघटना खूब जातात. थोड्यो इलेक्शनाक एक वर्सा म्हटल्यार निर्माण जाता आनी काम करतात मागीर त्यो इलेक्शन जातकच ना जातात. पण सिद्धीन कांयच आपले मुखार कांयच दवरिनासतना गेले 3 वर्सां पूर्ण जाले हे 4थें वर्स हे समाज सेवेन काम चालू आसा आनी अशेंच तेणें तें काम करीत वचचें. आयोजन केले बद्दल हांव सिद्धीच्या मनापासून परत एकदा अभिनंदन करता. तुम्ही जाणात की गोंय राज्य डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा खाला बरें राज्य चलयतात आनी अंत्योदय तत्वाचेर हे सरकार चलता. अंत्योदय तत्वाचेर म्हणजे तुमकां खबर आसा की खालच्या दर्जाचो जो आमचो कार्यकर्तो आसा त्याचे पर्यंत ह्या गव्हर्मेंटाच्यो सुविधा पावोवपाच्यो आनी हे उत्तम एग्जाम्पल म्हळ्यार आज सिद्धीन दाखोवन दिल्लें आसा. जशें सरकार चलता तेच प्रमाणे एक प्रचिती म्हणून ताणें ह्या सगळ्या समाजा खातीर आपल्या वार्डाक म्हणजे बागवाड वार्डाच्या लोकांक म्हणजे सगळ्या लास्ट पर्यंत ही सिलींग मशिनाचो आस्पाव तांकां दिल्लो आसा आनी ह्या सिलींग मशिनाचो वापर करपाक आनी आपली स्वताची उदरगत करपा खातीर ताचो खूब आस्पाव आसा. हांवूय ह्या समितीच्या वतीन लोकांक अपील करता कारण ह्या येवजणेचो ह्या लोकांनी मनापासून उपभोग घेवचो आनी आपल्या समाजा खातीर आनी आपल्या फॅमिलीच्या खातीर तरी एक एम्पावरमेंट जावचें अशें हांव तुमकां मागता. त्याच बरोबर अमरेलाय पावपाचें काम केल्लें आसा कित्याक पावस अर्दो जालो हांवें म्हणलें बेगीनूच कार्यक्रम घे पावस सोंपोन अमरेला पावत तेन्ना तेणीय ती विचार केलो अमरेलाय पावपाचो आनी कलमासी पावपाचें. हांव खरेंच अभिनंदन करता उमेद केंद्राचे सगळे वांगडी विकुपाक आनी तेंचे सगळे वांगडी उमेद केंद्र बऱ्यापैकी हांगसर फुडें वयता गव्हर्मेंटा कडेन रजिस्टर जावन आनी खरेंच सिद्धीक पंच जाल्ल्याक ते पंच जावपाचें तेजो विचार नासलो. संदीपा फाटल्यान हांवेनच सिद्धी कडेन प्रपोजल घातलें तुजें पंच जाय जाल्यार ही आमची समाज कार्याची गाडी जी आसा ती वेवस्थीत चलतली कित्याक तुजे कडेन एक पद आसा चार्टर्ड अकावंटंट म्हणून. मागीर तेणी म्हाज्या उतराचेर ते फुडें गेले आनी पंच म्हणून निवडून तुमी सगळ्यांनी ताका दिलें आनी आयज हांव पळयता रिजल्ट बऱ्यापैकी आसा वेवस्थीत काम आमच्या विलास बाबान सांगिल्लें तशें आमच्या रमाकांत बाबान सांगिल्लें तशें वेवस्थीत काम सुरळीत फुडें वता. तेन्ना आयज सरकाराची महिला खातीर जायत्यो योजना आसा. कालूच हांवें पळयलें आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या भाशणांतल्यान महिला समज व्यवसाया खातीर जावं खंय नोकरी खातीर प्रायवेट सेक्टराक वता जाल्यार तांकां पास मेळटले आनी 50%चेर तांकां बसीचें जें ट्रॅव्हलिंग आसा तें करूंक मेळटलें. ते योग्य निर्णय आसा योग्य टायमार सरकार घेता. अश्यो सरकारान सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाक जावं हँडिक्राफ्ट आनी टॅक्सटायल ह्याय डिपार्टमेंटाक महिला खातीर खुबश्यो महिलांनी उद्योग करचे महिलांनी वेवसाय करचो तो वेवसाया खातीर सरकारान एक सबसिडी दवरल्या बेगीन तांकां फायनान्स मेळपा खातीर योजना दवरल्या अश्यो जायत्यो सरकार महिला खातीर आज फुडें वता गोंय सरकार. तेन्ना म्हाकाय बरें दिसता तुमकांय आयज शिवण क्लास म्हणजे फुडल्या आठवड्यांतल्यान 3 म्हयने फुडें शिवण क्लास हांगसर कंटिन्यू मॅडम देसाई ही शिवण क्लास तुमकां हांगसर टिचर म्हणून आसतली आनी शिवण क्लास हें गरजेचें. आयज सगळ्या महिलांक शिवण कपड्याक शिलाई करपाक कळना म्हणटा तें कळाक ना. सगळ्या महिलांक कपड्याक शिलाई करपाक कळटा पूण व्हडलो डिझायनर जावपाक जाय तेन्ना टिचर हो गरजेचो आनी त्या प्रमाणे आमकां गव्हर्मेंटान हो टिचर अपॉयंट करून दिल्लो आसा आनी त्या मार्फत आमी हांगसर 3 म्हयन्याक सगळ्या 10-18 महिलांनी
आमच्या बागवाड्याचेच न्ही सावड्डे लागीं जे पडटा त्या महिलांनी आपलो टायम काडून ह्या टिचर ट्रेनिंगाक हे शिवण क्लास ट्रेनिंगाक येवचे आनी हांगसर विविध तरेचे म्हणजे शिवण क्लास कशे कशे पद्दतीन करची ते शिकयले वयतले वेवसाय करतलो जाल्यार हांव तुमचे बरोबर सदांच बागवाडा जे उमेद सेंटर जे विकास समितीन तुमी हें केल्लें आसा कित्याक दिसलें तुका की उमेद सेंटर हांगा स्थापीत करपाक जाय म्हणून ॲक्च्युली उमेद सेंटर ही संकल्पना आम्ही हाडलेली ती आमच्या बागवाडा वाड्यांतले जे सिनियर्स आसा तांकां धरून त्यांच्या खातीर कितें तरी फेसिलिटी किंवा बेनिफीट दिवपाचो हेतू धरून आमी उमेद सेंटर ही संकल्पना हाडलेली विविध फेसिलिटीज आमी उमेद सेंटरा अवेलेबल करून दवरला ते न्यूजपेपर आसूं एंटरटेनमेंटा खातीर बुक्स टीव्ही किंवा हर तरेचे मेडिकल किट्स हांगा अवेलेबल आसा इवन टायम जर सांजो सिनियर्सांचो बी टायम पास करपाक तांकां टायम खूब आसता आनी कितें करप हें सुचना त्या खातीर सांजचे तांकां इंडोर गेम्स सुद्दां लायक कॅरम हे सगळें अवेलेबल करून दवरला ऑल्सो जेन्ना कितें मेडिकल इमर्जन्सी आसता तेन्ना आमची उमेद सेंटरची जी मेंबर्स आसा तांकां डॉक्टरा कडेन किंवा तांकां हॉस्पिटलान व्हरपाचेंय कार्य करतात सो आतां आमी हो प्रोग्राम दवरलेलो की तांचे खातीर आमी अम्ब्रेला डिस्ट्रिब्युशनाचो प्रोग्राम हांगा दवरलेलो आनी मॅक्स टू मॅक्स उमेद सेंटरा थ्रू जी आमकां बेनिफीट तांचे पर्यंत पावपाक मेळटात ते आमी प्रयत्न करीत आसता गेले 3 वर्सां हें सेंटर चलयता आसतना कसो रिस्पॉन्स कसो मेळ्ळो आनीक तुमकां तितूंतल्यान आयडिया कशी येयली ॲक्च्युली पयलीं हांवें हांगाचे सिनियर्स थंय ग्रावंडार बसतालीं हांव पळयतालें तांकां आनी तांचो ग्रूप जावन एकी कडेन ती बसतालीं आनी तांकां पळोवनूच म्हाका हें सुचलें की आमी तांचे खातीर एक जागो असो उपलब्ध करून दिवचो तांकांय टायमपास जातलो आनी तांकां एक कितें बेनिफीट दिवपाचें असो हेतू धरून हांवें केल्लो तो स्टार्ट पयलीं थोडे 10-12 मेंबर्स आशिल्ले आनी आतां हळू हळू ते वाडत चल्ला कित्याक एकमेका बरोबर डिस्कस करून आतां भरपूरशे मेंबर्स हांगा जाला सो पॉझिटीव रिस्पॉन्स आसा आनी म्हाजे बागवाडा विकास समितीचे मेंबर्साची भरपूर म्हाका सपोर्ट आसता खंयचीय नवीन आयडिया आयली जाल्यार ते तांचे सपोर्टी आसता आनी म्हाका वेगवेगळे इनपुट्स ती दिता सो स्मूथली बरें चल्लां काम सावड्डे मतदारसंघात भितर सावड्डे मतदारसंघात जाल्यार अनेक समस्या आसा त्यो तुमकां दिसून येता कारण मायनींग बंद पडल्या अनेक लोकांचे ट्रक जे आसा ते दारांक लागले आसा आनी हेच परिस्थितीक खंय तरी बेरोजगारी किंवा घरांतले कमवणारे खंय तरी घर बांदल्या कारणान मोठी जी हे आसा बेरोजगारी ती ओडून येयल्ली आसा पूण हेतूंतल्यान जर आमी पळयत जाल्यार जो आदलो आमदार जो आसलो किंवा PWD मिनिस्टर जो आसलो दीपक पाऊसकर हेजे जे हे आसा भावाची बायल आसा जे सिद्धी संदीप पाऊसकर हेणी गेली 3 वर्सां एक उपक्रम चालू केला आनी तितूंतल्यान आधार जो आसा तो मेळटा जे लोक घरबांदल्या ज्यो महिला ज्यो आसा त्यो तांकां फायदो जाल्लो आसा ते आसा बागवाडा विकास समिती तर्फे एक उमेद सेंटर आनी ह्या उमेद सेंटरांतल्यान अनेक ज्यो लोकांक सुविधा जाय किंवा गरजू वस्तू जाय ह्यो उमेद सेंटरांतल्यान दिल्ले गेल्ले आसा कालच अशेंच हे आसा की महिला सिलाई मशीन तशेंच सत्र्याची वांटप तशेंच अन्य जे साहित्य आसा साहित्य दिल्लें आसा आनी तितल्यान एक घरांक एक आधार दिवपाचें काम जर कोणी करीत जाल्यार सिद्धी पावसकर जे जावन आसा सावड्डे पंचायतीचे पंच सदस्य आसा म्हळ्यार एक उमेद जी आसा ती उमेद सेंटरांतल्यान हे सावड्डे मतदारसंघात पळोवपाक मेळटा आनीक शिवण क्लासी आसतल्यो ह्यो क्लासी तेणी ऑर्गनायज केल्ल्यो आसा म्हणटकीर घरांक बसून जे बायल मनशाक खंय तरी त्रास जाता आनी किंवा मानसीक परिस्थितीचो तणाव जो निर्माण जाता तितूंतल्यान खंय तरी भायर काडपाचें काम जर कोणी करीत जाल्यार सिद्धी पावसकर ह्या पंचान केल्लें आसा इन गोवा खातीर उदय देयकर सावड्डे.